मोगाळा बाप्पा सर्गा आणि संसाराच्या धनिया बाप्पा रायांच्या राया रत्नांच्या रत्नारा तुवें आमच्या वय दाखयलेल्या त्या अपार काकुळते बसो बाप्पा तुका आमी काळज जाता हांव तुका अर्गां दिता वय बाप्पा आमकां जिवीत लपचे खातीर एकल्याच पुताक ह्या संवसाराक तुवें धाडलोय आनी तुवें आपलो मोग आमच्या काळजांनी उदंड मापान ओतलोय वर्त्या मापान ओतलोय ह्या तुज्या वर्त्या मोगा पासून बाप्पा तुका काळज जाता हांव तुका अर्गां दिता तूं एकलो मात्र अमर जावन आसाय अगम उजवाडांत जियेताय कित्याक देव म्हळ्यार उजवाड म्हणटा तुजें तें काळो कुस ना म्हणटा देवाचें उतार त्या पासून हांव तुका अर्गां दिता ओडवीक वैभव प्रताप महिमा रजवडकी सगळी तुजी जावन आसा बाप्पा सर्गार आनी पृथ्वीर तूं एकलोच देव जावन आसाय खरो देव नीज देव पवित्र देव भाग्यवंत देव परिशुद्ध देव सगळ्या चरित्राचो धनी तूं जावन आसाय बाप्पा पूण तुका आमी पळोवंक ना तुका आमी देखूंक ना पूण तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांत्र तुजी वळख तुवें आमकां करून दिलाय आनी तुज्या उतरां मुखांत्र आजुनूय तूं आमच्या लागीं उलोवनूच आसाय बाप्पा त्या पासून हांव तुका अर्गां दिता वय बाप्पा प्रत्येक तन अर्गां दिता सव 9 दीस बागी दीस पळोवचे बाग आमकां सगळ्यांक तुवें फावो केलें हांगा असल्या हर एकल्यांक आमच्या वाटेर आमकां रक्षा खातीर आमच्या मुखलान तुज्या दुतांक तुवें दंड बरी भद्रती दिवन सुरक्षीत तरान तुवें आमकां हांगा आपूण हाडल्या खातीर तुका आमी अर्गां दिता आसतना पळय बाप्पा हो सगळो दीस आमी तुजीं भुरगीं तुज्या पांयां ताळा बसून तुजें उतार आमी हांगा आयकूंक आयल्या कित्याक तुज्या उतरान सगळें आटापून आसा तुजें उतार पवित्र परिशुद्ध म्हणटा तुजें उतार आमकां भेंडटा नितळ करता आमच्या आत्म्याक नवो जीव दिता देखून ह्या वेळार त्यांचं उतार आमी आयकूंक येता आसतना ह्या वेळा बाप्पा हांगा असल्या हर एकल्यांचें मन आनी काळीज तेच तुज्या उतरां तें ओड तें उज्या उतार कल्तेपणान बसून आयकूंक हर एकल्यांक तेच तुज्या पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान तूं भर आनी म्हाकाय तेच पवित्र आत्म्याच्या सक्तीन तुजे विरोध कशेंच उलयनासतना म्हाकाय तें उलोवंक तेच पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान तूं भर आनी म्हाकाय तूं उलोवंक धैर्य दी म्हूण तुज्या लागीं मागता बाप्पा हे मागणें करता बाप्पा तुजे एकलेच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन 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 कशें आसा तुमी सगळीं वडील भावांनी विचारलें परत हांव विचारतां कशीं आसात देवाच्या दयेन जेजूच्या कृपेन आमी सगळीं बरीं आसा मोगाचें देवाक आमी अर्गां दिवया गे अर्गां तुका देव बाप्पा अर्गां तुका जेजू क्रिस्ता अर्गां तुका पवित्र आत्म्या वंदन तुका देव बाप्पा वंदन तुका जेजू क्रिस्ता वंदन तुका पवित्र आत्म्या हालेलुया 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 मुगोचनो ह्या गिता मुखांत्र शिकोवण सुरू करया आमी जैताची वाट जेजू मोजी जैताची वाट जेजू मोजी जैताची वाट देवान देवसराक सांगलें मुजे तावन फोड देवसराक सांगलें मुजे तावन फोड म्हाका आज जैत मेळ्ळें जैताची वाट जेजू मोजी जैताची वाट जेजू मोजी जैताची वाट देवान देवसराक सांगलें मुजे तावन फोड देवान देवसराक सांगलें मुजे तावन फोड म्हाका आज जैत मेळ्ळें मेळ्ळा गे आमकां जैत जुजा सोदनी कोण चरित्रसो जुजा सोदनी कोण सर्वेस्पोर देव त्या धन्यान आज आमकां कोणा मुखांत्र हें जैत सोडून दिलां जेजू मुखांत्र आमकां हें जैत जोडून दिला जेजू जावन आसा आमच्या जैताची वाट मोगाचें पळया पोरण्या सोल्ल्यांत आमी पळोवंक गेल्यार दावीद गोलिया देवशांत आमकां कळीत आसा न्ही दावीद गोलिया देवशांत आमकां कळीत आसा दावीद कोणा विरोध झुजलो गोलियाता विरोध न्ही तसो दुस्मान जावन आसलो कितले फातोर ताणें विंचले 5 फातोर विंचले 10 फातोर मारले कितले एक फातोर ताणें न्ही एका पत्रान ताणें कितें केलें शिताका लगाड काडून सोडले कित्याक कोण ताचे सोवें आशिल्लो सर्वेस्पोर देव ताचे सोवें आसलो मोगाचें पळया आदल्या काळार आमी पळोवंक गेल्यार सडावतो राई त्या दुस्माना विरोध कशें झुजतले घोडे रथ तलवार बालो
बर्ची घेवन हे सगळे झुजताले गिना न्ही आनी पोरनेसल्यान मसून गेल्यार आमकां मेळटा आतां ते तलवार तेंच आमकां आयकूंक मेळटा गिना न्ही आमच्या भावांनी सांगलें लास्ट टायम कोणें आमच्या रिक्सान भावान न्ही पूण नव्या सल्ल्याक येता आसतना कशें झुजलें तें कोणा मनशा विरोध झूज पयलीं पोरनेसल्यान कोणाचें झूज कोणाच्या विरोध झूज मनशा विरोध झूज न्ही पूण नव्या सल्ल्याक येता आसतना कोणा विरोध झूज आमचें झूज मनशा विरोध गी पळया देवा आमी वाचया देवाची उतरां म्हाका आमी पळया आमचें झूज कोणा विरोध आमी पळया एफेजियन चॅप्टर 6 वर्स 12 कितें सांगता पळया एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 6 वळू 12 कितें सांगता सा पावलो एफेसकारांक बरोवन सांगता आमचें झूज कोणा विरोध म्हण आमचें झूज फकत मनशा विरोध न्हय अंतराळार असलेल्या अधिकाऱ्या आनी अधिपती विरोध अनकारी संसाराच्या राजत्वा आनी प्रभुत्वा विरोध कोणा विरोध काय आमचें झूज अंतकारांत असलेल्या अधिकाऱ्या आनी अधिपती विरोध खंय आसा तो अंतराळार तो आसा देखून आतां आमचें झूज ताचे विरोध जावन आसा मोगोचनो देखूनच पळया आतां आमी कोणा विरोध झुजूंक आसा सैताना विरोध आमकां झुजूंक आसा त्याच सैताना विरोध झुजोवन जेजून आमकां जैत जोड दिला गिना जोड दिला मोगोचनो कशें तो झुजला कशें तो आमकां ताणें जैत जोड दिला आनी जैतवंत जाल्ल्या आमकां कसलें सकट ताणें आमकां इनाम भासयलां कसलें ताणें आमकां इनाम दिता म्हूण सांगलां म्हण देवाच्या उतरां मुखांतर आमी जाणा जावया तयार आसात गे आयकूंक पयलें कितें सांगता पळया कशें ताणें जैत वेलां म्हूण सांगता आमी काडया जुवांस शुभ वर्तमान अध्याय 16 वळ 30 आनी 3 आमी काडया जॉन चॅप्टर 16 वर्स 33 कितें सांगता म्हजे थंय तुमकां समाधान मेळचे खातीर ह्यो संगती हांवें तुमकां सांगल्यात संवसारांत तुमकां खंत बेजाराय आसतलीच पूण धैर्य घेया हांवें संवसाराचेर जैत वेलां पळया कितें सांगता देवाचें उतर म्हजे थंय तुमकां समाधान मेळचे खातीर कोणा थंय समाधान जेजू थंय मोगोचनो कित्याक खरी शांती खरें समाधान खरो संतोश कोणा थंय आसा जेजू थंय मात्र मोगोचनो कित्याक जेजून म्हळां समाधान हांव दवरून वेता आनी म्हजें समाधान हांव तुमकां दितां संवसार असलें समाधान दिवंक बिलकुल सकना कित्याक संवसारान समाधान ना आमकां सोदून गेल्यार मेळत की समाधान बिलकुल मेळना खंय एका सुडकेजींत 1 करोड 2 करोड वरून इल्लें समाधान हाडून येता म्हळ्यार सगळो संवसार तुवें बोवाडो मारल्यार तुका समाधान मेळना खरो संतोश खरें समाधान कोणा लागीं आसा जेजू लागीं मात्र आसा मोगोचनो देखून जेजू हांगा सांगता म्हजे थंय तुमकां समाधान मेळचे खातीर ह्यो संगती हांवें तुमकां सांगल्यांत कोणाक सांगता हें उतर जेजू आतां आमकां सांगता पूण हांगा पवित्र पुस्तकांत कोणाक सांगिल्लें उतर शिसांक सांगिल्लें न्ही कित्याक ताचें तें आसलें आमकां मोगोचनो खंत बेजाराय आसतलीच न्ही कश्ट कळवळे सगळ्यांक कित्याक ताचे आमी ताचे शीस वय न्ही आमी ताचे खरे शीस केदाळ आमी ताचे खरे शीस जाता ताच्या उतराक पाळो दिवन ताचें उतर आयकल्यार आमी ताचे खरे शीस जाता म्हणटा जेन्ना आमी ताचे शीस जाता तर आमकां संतोशान जिवंक आसा गी ना कित्याक म्हळ्यार कश्ट दूख ताचो पाटलाव करतल्यांक आमकां कश्ट आसात कोण क्रिस्ताक वळखता कोण क्रिस्ताच्या फाटल्यान येता कोण क्रिस्ता तें जियेता वा कोण क्रिस्ताक नेसला ताका संतोश गी ना मोगोचनो खंत दूख बेजाराय आसात पूण त्या खंतीन ती दुखां ती देव कितें करता ताका राखता आनी ताचे खंत तो उल्हासान तो बदलिता ताचें दूख समाधानान तो बदलिता देखून हांगा सांगता समाधान आसचे खातीर तुमकां बेजाराय आसतलीच पूण तुमी कितें गया भियोवचें कांय टेन्शन ना तुमी कांय भियेचें म्हणून ना हाचे विशयान तुमी कांय वरी करी जेन्ना भिरांत तुमची पयस करना तुमी कितें करा धैर्य घेया हांवें संवसाराचेर जैत वेला मोगोचनो जैत वन दाखयला मोगोचनो जेजून आमकां देखून आज जेजू आमकां धैर्य दिता आज जस्ट आमी कितें सगळें भिरांतीन आमी भरता भे एक तराचें भे आमकां दोसता पूण जेजू आमकां स्पश्ट सांगता देवाचें उतार खाण आमी वाचल्यार देवाचें उतार आमी आयकल्यार आज देवाचें उतार आमकां धैर्य दिवचें उतार मोगोचें कितें दिता दुकान घालचें गी धैर्य दिवचें संतोश दिवचें जो आमी सांगता न्ही तुमचो संतोश भरपूर तशेंच मोगोचनो धैर्य आमकां भरपूर दिता भिरांत म्हणली ना म्हणटा कित्याक ह्या पळय ह्या संवसारान जैत वेला म्हळ्यार कोणाचेर ह्या संवसाराचो पळय ह्यो संवसार कोणाच्या पदवेखाल आसा कोणाच्या हाताखाल आसा कोणाच्या अधीन आसा कोणाच्या स्वाधीन आसा
पळया देवाचे उतार कितें सांगता पळया जो हांवचें पयलें पत्र अध्याय 5 ओळ 19 कितें सांगता. 1 John chapter 5 verse 19 कितें सांगता. सगळो संसारस सैतानाच्या पदवेकाल आसा तरी आमी देवाचे म्हूण आमी जाणाव. पळया हो सगळो संसार कोणाच्या पदवेकाल आसा. सैतानाच्या पदवेकाल आसा तरी आमी कोण. पळया आमी देवाची जावन आसा म्हणटा मोगाच्यान. पूण पळया तर ह्या संसाराचो अधिपती कोण. संसाराचो अधिपती कोण म्हण देवाचे उतार जायते पटी आमी आयकलां. जायते पटी आमी कितें केलां. जायते पटी आमी उतार मोतीक वरिना पाद्र्या वस्ती रितीन आमी जायते पटी आयकलां. पूण आमी कितें करूंक आसा. अधिपती कोण म्हण आमी जाणा जावंक आसा. संसाराचो अधिपती कोण म्हणून देवाचे उतार सांगता. परत आमी आयकुया. जायते पटी आमी आयकुनूच आसा. हर एक दीस हें उतार आयकूं जाय. पूण आमी कितें करता. आयकल्यार ह्या कानांत आयकून ह्या कानांत आमी सोडटा. पळया आमकां अधिपती कोण जाणा जाल्यार कितें सांगता पळया. सांग पावलो कुरिन्थांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांत अध्याय 4 ओळ 4 कितें सांगता. 2 Corinthians chapter 4 verse 4. सुवार्तेचो उजवाड तांणी पळयनाये म्हूण ह्या संसाराच्या अधिपतीन तांच्यो अविश्वासी मोती कुरड्यो केल्यात. पळया ह्या संसाराचो कोण खंय तो. पळया कसलें नांव दिलें. ह्या संसाराच्या अधिपतीन तांच्यो अविश्वासी मोतयो कुड्डे केल्यात. कित्याक ह्या सुवार्थेन कितें आसा खंय. उजवाड आसा खंय. कसलो उजवाड. दैवीक उजवाड, आत्मीक उजवाड, जिविताचो उजवाड, भावार्थाचो उजवाड. हो सगळो उजवाड मोगाच्यान खंयच्यान आटापून आसा. ह्या सुवार्थेंत आटापून आसा मोग. दुखून ह्यो उजवाड हांवें आनी तुवें पळोवंक नजो म्हणटाने आमच्यो अविश्वासी मोतयो कुड्ड केल्यात. हाचे वरवीं देवाचें सारकें जावन आसलेल्या क्रिस्ताची महिमा सुवार्थेच्या परजळान परगट जाल्ली पळोवंक ते सकानात. हाचे वरवीं मोगाच्यान देवाचे सारकें जावन आसल्या कोणाची महिमा. क्रिस्ताची महिमा सुवार्थेच्या उजवाडांत आमी पळोवंक सकाना खंय म्हणटा. कोण कारण नाका. अधिपती बरें ताका नांव दिलां. कितें नांव दिलां. अधिपतीने इंग्लिशान तेमी कितें म्हणटा. गॉड ऑफ वर्ल्ड ने. खंयचो सो संवसार असो. धनी पळय कितलें बरें नांव दिलां. अधिपती म्हण ताका नांव दिलां. पळय टायटल ताका बरें आसा. पळय म्हाका न्हू देखूनच आतां पेद्रोनी ताका नांव दिलां. पेद्रोन कसलें ताका नांव दिलां पळया. आमी वाचया. आमी पेद्रोच्या पुस्तकाक आमी या जायते पटी आमी वस्ती रितीर केलां न्ही. जायत्यांनी वस्ती रितीर आमी करची बरी मोगाच्यान. जायत्यांनी वस्ती रितीर करूंक ना. हाचे विशयांत तुमकां गुंडायन तुमी जाणा जाय जाल्यार एक वस्ती रितीर तुमी करची भोव बरी. कित्याक म्हळ्यार ह्या विशयांत पाद्र्याबाची गुंडाय हाचे विशयांत शिकोवण आसा. कित्याक म्हळ्यार थोड्यांनी वस्ती रितीर केल्ल्यांक कळीत आसा. पूण वस्ती रितीर कोणें करूंक ना. ह्या विशयांत तुमी गुंडायन शिकोवण आसा. तुमी वस्ती रितीर करची बरी. पळया आतां पेद्रोन ताका कसलें नांव दिलां म्हूण आमी पळोवया. आमी वाचया. पेद्रोचें पयलें पुस्तक अध्याय 5 ओळ 8. 1 Peter chapter 5 verse 8. जागी जाया जागृत रावा. तुमचो वैरी देवसार गरोस घालतल्या सिवां बरी कोणाक गिलचें म्हूण सोदून भोंवता. कितें करता तो. पयलें कितें म्हणटा. तुमचो इश्ट म्हणटा गी. मित्र म्हणटा गी ना. तुमचो वैरी देवसार गोरोज घालतल्या सिंह. खंयच्याक. पळय सिंहाक तो सरी करता. गोरोज घालतल्या सिंहा बरी कोणाक गिलचें म्हूण तो सोदून भोंवता. सिंहा विशयांत न्ही वाघा विशयांत आमी आयकलां. कन्नडान सांगचें आसा न्ही. काडिन राजा कोण. काडिन राजा सिंहा देखून वो पळय वो आमचो नाडिन राजा तो कोण. काडिन राजा. पळया कितलें बरें ताका टायटल दिलां. सिंह खंय. सिंहाक पळयल्यार सकट भियेतात गी ना. सिंहा विरोध कोणाकी झुजोंक जाता ना. कोणाय विरोध झुजोंक जायना. एकलो आसा मुखार झुजोन जैत जोड दितलो आमकां. कित्याक सिंहा विरोध झुजो जाय जाल्यार ताच्या की बळवंत आसल्यानूच झुजाचे शिवाय न्ही झुजोंक जाता कोणाय विरोध ना. पूण एकलो झुजला की ना आमच्या पोरण्या सल्ल्यांत झुजला. तो झुजला. सॅमसन झुजला न्ही. कोणें दिला तांकां बळ. सर्वेस्पराच्या बळा वरवीं आत्म्याच्या बळा वरवीं हें मात्र साध्य मोगाचें. आतां जर तर आमी हांगा सिंह आयलो म्हणचे आमी दुसते आमी हांगा पिडच्यो आसले मोबायली नाका कांय नाका आसले मोलादी वस्तू सोडली आमी धांवता. आसूं दी मोबायल गेल्यार रोंडली. फस्ट आमी कितें करया
जीव जीव आमी राखया कितलेंय मोलादीक मोबायल आसता परतूर पाटी येता आमी हाडूंक तें थंय वाग आसा थंय आसा म्हणून ना गेल्यार वचून दी नाका वटारे आमकां कितें जाय जीव राखा जाय ताच्या विरोध झुजो आमकां झुजोंक जायत गी हांव आसा म्हज्या झुजो म्हण ताच्या विरोध आमी रावंक शकता गी ना हें असाध्य मोगाचें आमच्यान साध्य ना पूण आत्म्याच्या बळान दावीद झुजला गी ना दावीद झुजला सॅमसन झुजला मोगाचें हाका देव सांगता आसल्यार मात्राचे विरोध झुजोंक जाता मोगाचें तेच बरें आनी एक सिंह आसा ताचे सांगता आमच्या सांगता देव आसल्यार मात्र ताचे विरोध झुजोंक जाता मोगाचें देखून सांगा पेद्रो सांगता आमकां सत्राय दिता जागी जाया जागृत रावा कित्याक ताच्या तंटेक तुमी ताच्या घासाक तुमी पडा नाकात ताच्या पासाक तुमी पडा नाकात एका काळार हांवी पडला आमी पडले आमगे हांवी पडला ताच्या गालाक मस्तपटी पडला न्ही जाल्यार आतांय तो कितें करता रडी देखून एफेस घरा आसा पावलो म्हणटा ताका इडेन्स दिनाकात म्हणटा कित्याक ताका इडेन्स दिनाकात म्हणटा आमी ताका इल्ले इडे दिला पुरो गुस्तागीन आमच्या जिवितांत तो सगळे कुटुंबा जिविताक तो उसो लावन सोडटा मोगाचें जर तर ताका आमी इडे आमी दिल्या तर मोगाचें देखून सांग पावलो एफेस घरा बरोवन सांगता ताका इडे दिनाकात म्हणटा देखून हांगा पेद्रूय तेंच सांगता आमकां ताचे विशयी तुमी जागृत रावा जागी जाया म्हूण आमकां परत परत तो आमकां सत्राय दिवन आसा कित्याक म्हळ्यार पेद्रूचे विरोध तो गेलो गिना पेद्रूच्या विरोधी तो रिगला गिना पेद्रूच्या विरोधी तो रिगलो कसो रिगलो जेजू ताका सांगता आळे पेद्रू जेजू आपल्या शिसांक सांगता कित्याक म्हळ्यार जेजू आपल्या मरणा विशयांत पुनर्जिवंतपणा विशयांत जेजू आपल्या शिसा लागीं कितें सांगता आळे आतां म्हाका शीस कोण शास्त्री या प्रधान याजक आनी मतबरी ह्या तांच्या हातांत म्हाका घालतले आनी म्हाका जायते कश्ट सोसूंक मेळटलें हांव मरतलो आनी मेल्यारी म्हजो देव म्हाका परतून जिवंत उठयतलो म्हणून जेजू आपल्या पुनर्जिवंतपणा विशयांत आनी मरणा विशयांत आपल्या शिसा लागीं तो सांगता कित्याक म्हळ्यार अशें अशें घडूंक आसा न्ही अशें सांगता आसतना पेद्रू कितें जाता पेद्रू येवन कितें म्हणटा लो कुशीक आपयता जेजूक आनी म्हणटा सोम्या हें तुका घडचें नाका तुका हें तुका फावो जावचें नाका म्हणटा आसतना जेजू जायत पेद्रू म्हणटा गे जेजू कितें म्हणटा म्हजे सरशिलो पयसर सैताना म्हणटा कित्याक तूं मनीस चिंता देव चिंता तूं तशें चिंतिनाय मनीस चिंता तशें तूं चिंताय न्ही जायते फावटी आमकां कळीत आसा ना न्ही पेद्रून सांग पुरो तुवें मरचें नाका सोम्या न्ही एक भक्ता घेना पेद्रूच्या मनांत न्ही कोणी असलें अशें घडचें नाका म्हूण आमकां तें भक्ता घेना न्ही भक्ता कितें जेजू सांगता आसलो अशें अशें जावचें नाका तुका पूण देवाची चिंतना मनशाची चिंतना फरक मॅच जातात गी ना देवाचे उतारी सांगता म्हजी चिंतना तुमची चिंतना न्हय म्हजो वाटो तुमचो वाटो न्हय मोगाचें जायते फावटी आमकां बोगलां सांग पडशें पवित्र पुस्तकांत पळय दाविदाची आशा इस्स आसली रावल्यार बांदी जय म्हज्या सोम्यान त्या मंदिरांत त्या तंबांत रावचें नाका म्हज्या देवान त्या तंबांत रावचें नाका हांव रावल्यारांत जी येता म्हज्या देवान त्या तंबांत रावचें सारकें न्ही देखून एक बरें एक मंदीर बांदी जय म्हूण दावीद रायाची आशा पाडगी बरीच आशा न्ही ताची आशा बरीच आशा पूण देव कितें म्हणटा तुवें बांदचें नाका पळय दावीद रायाची आशा बरीच पूण देव ताका म्हणटा हें मंदीर तुवें बांदूंक नजो कित्याक तुवें तुज्या हातांत रागात वारयलाय देखून तुवें बांदचें नाका म्हणटा पळय दावीद रायाची कितली आशा आसल्यार ती ताच्या कुशेक ताळ पडना जायते फावटी आमची चिंतना मोगाचें देवाच्या कुशेक ताळ पडना आमचे मागणे देवाच्या कुशेक ताळ पडना मोगाचें आमी चिंता बरें पूण देवाची चिंतना विंगडत देवाची चिंतना वेगळीच मोगाचें पेद्रूक तशेंच जालें कित्याक ताच्या भितर कोण रिगुल्लो म्हणटा सैतान रिगुल्लो मोगाचें ताचे भितर सैतान रिगुल्लो देखून सांगता म्हजे सरशिलो पयसर सैताना म्हणटा जेजू मोगाचें देखूनच आमचो वैरी देवसार गोरोस घालतल्या सिंहा बरी कोणाक गिळचें म्हूण तो सोदून भोवन आसा म्हणटा देखून आमकां सत्राय दिता पेद्रू ताच्या पत्रांत पळया आनी कितें हाचें काम जावन आसा ह्या दुस्मानाचें ह्या सैतानाचें पळया आमी उगडापणाक आमी या उगडापणाचें पुस्तक अध्याय 12 ओळ 9 आमी काडया उगडापण रेवल्युशन चॅप्टर 12 वर्स 9 कितें सांगता पळया त्या महासर्पाक म्हणजे देवसार वा सैतान म्हणटात त्या आनी सगळ्या संवसाराक आड वाटेक वडता त्या दिमागाच्या सर्पाक भायर उडयलो
ताका आनी ताच्या दुतांक भुमीक शेवटिले. पळय हांगा कितें सांगता देवाचें उतर, त्या महासर्पाक, महास्वरूप म्हळ्यार पळय आमी आयकलां हो स्वरूप आमकां खंय आयकूंक मेळटा. उत्पत्ती पुस्तकांत आमकां आयकूंक मेळटा न्ही. सर्पान कोणें नाडयलें, सर्पाक कोणें स्त्रीयेक कोणें फसयलें, सर्पान फसयलें न्ही, ताका नाडलें. मगो थंय खाली स्वरूप दिलां, पूण हांगा कितलें दिलां, महास्वरूप. पळय उत्पत्ती जावन उगडापणाक घेताना कितलो वाडलो गिना तो, वाडलो महा जालो, मस्त व्हडलो जालो. महास्वर्पान ताका नाडलें म्हणटा मोगोचे न्हू. मागीर हांगा सैतानान म्हणटा ताका सगळ्या संवसाराक कितें करता काय तो, पळया मोगोचे न्हू, सगळ्या संवसाराक तो कितें करता, आड वाटेक व्हरता. आड वाट दाखोवचें कोणें, सैतानान मोगोचे न्हू सगळ्या संवसाराक आड वाटेक दाखोवचें. देखून आमकां पळया मोगोचे न्हू ताची कामाय थिंच जावन आसात मोगोचे न्हू. देखूनच तो वाडून येतना ताच्या ह्या संवसारांत ताची कामाय वाडटात गिना. ताच्या संवसारांत ह्या कामाय ताची वाडून गेल्यात मोगोचे न्हू, सोडून गेल्यात मोगोचे न्हू. देखूनच सगळें हें कोण करिता, सैतान करिता मोगोचे न्हू. देखून तो बरी वाट आमकां दाखयना, तो स्वताची वाट आमकां दाखयना, तो उजवाडाची वाट तो आमकां दाखयना मोगोचे न्हू. देखून आमचें जिवीतच तो कितें करता, आमचें जिवीतच तो विबाड करता मोगोचे न्हू. देखूनच आमकां सत्राय आनी जागृत देवाचें उतार आमकां दिवनूच आसता. कितें करनासता, दिवनूच आसता न्ही. आमचे खंयच्योय वस्तू काण गेल्यार चडाव तातूंत सत्राय आसता गे ना न्ही. एका गुळयान जावं दी या खंयच्याय ती जावं दी, खंयचेय काण गेल्यार तातूंत आमकां कितें आसता, सत्राय आसता. मागीर तातूंत हें आसता कितें, एक्सपायर डेटी आसता. ताच्या उपरांत गेल्यार आमी तें खावंक वचून वचूं. पळय हर एक संगतीन आमकां सत्राय आसता. बॅटरी केल्यार मोबायलचे ओवर चार्ज करनाका, कितें जाता, डॅमेज जाता. पळय सगळें आमी तें वाचल्यार आमकां कळटा गे ना. आमी वाचूंकच वाचिना जाल्यार कळटा गे ना. आमच्या कुशे प्रकार आमी चार्ज दवरता, आमी येता, बॅटरी कितें जाता, लायफ येता. पळय तशेंच मोगोचें न्हू, देवाचें उतार आमकां खंय सत्राय दिला तें आमी वाचून दिल्यार आमकां कळटा गे ना. त्या दाळा आमकां कळटा मोगोचें न्हू. पळया आनी कितें हाका नांव पडलां म्हूण आमी पळया सैतानाक. आमी वाचया मॅथ्यू चॅप्टर 4 वर्स 1 to 3. मातेव असो शुभ वर्तमान अध्याय 4 ओळ 1 तावन 3 पर्यंत आमी वाचया. ताचे उपरांत देवसारान ताळचे खातीर, कितें करचे खातीर, ताळचे खातीर पवित्रत्मो जेजू करण्याक व्हरून गेलो. थंय 40 दीस आनी 40 राती उपास केल्या उपरांत तो भुकेलो. तेदवा ताळतलो ताचे सरशी येवन म्हणालो. कोण आयलो ताचे दर्शन, पळय हांगा कितें ताका नांव दिलां, ताळतलो, नाडतलो, भुलयतलो. पळय ताळतलो ताचे दर्शन आयलो आनी म्हणालो, जर तूं देवा सोपूत तर हे पातोर उंडे जावं म्हण फरमाय. फरमाय. तेवळ जेजू कितें म्हणटा, पूण जेजून जाप दिवन म्हळें, पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा, मनीस उंड्यान मात्र न्हय, बगार देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हर एक उतरान जियेता. मनीस उंड्यान मात्र न्हय, बगार देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हर एक उतरान तो जियेता म्हणटा मोगोचे न्हू. पळया हाच्या उपरांत ताका खंयसान आपोवन व्हरता, पवित्र शहराक तो आपोवन व्हरता न्ही. व्हरता गे ना, कोण आपोवन व्हरता, आपोवन व्हरता आनी ताका वयर तुदयेक आपोवन व्हरतो म्हणटा. आळे सकला उडी मार, सकल कित्याक पवित्र पुस्तकान बरयलां न्ही, कितें म्हूण बरयलां, देवदूत येतेले आनी तुका राखतले, तुजे पांय पात्राक आदळनाशे तुका राखतले म्हणून पवित्र पुस्तकान बरयलां न्ही. म्हणटा आसतना उडी मारता गे जेजू. जेजू कितें करता, त्याच पवित्र पुस्तकाचें उतरां खाण जाका जाप दिता. कितें म्हूण जाप दिता, तुवें परीक्षा पवित्र पुस्तकान ती बरयलां, कितें म्हूण बरयलां, तुवें परीक्षा करची न्हय म्हूण. पळय जेजून तापाड मारलें गे, कांय ना, खंयचेच करूं ना, हात उबारूं ना, कांय करूं ना, फकत पवित्र पुस्तकाची झाप काण दिता आनी ताका मुखार आपोवन व्हरता. आनी खंय आपोवन व्हरता, सगळे उबार पर्वतार ताका आपोवन व्हरून संवसाराचे सगळे राज्य ताका तो दाखयता आनी म्हणटा, पळय काल तुवें कांय करचें म्हणना, तुवें म्हाका नमस्कार केल्यार पुरो, हें सगळें हांव तुका दितलो म्हणटा. त्या वेळार तो कितें म्हणटा, पळय ह्या पवित्र पुस्तकांत जाप दिता जेजू. पळय जाप कशी दिता पळय. आमी जाल्यार कितें करता, सगळें गोत्ता आनी आमकां म्हणून चिंतून पटापटापटा सांगता. पूण पळय देवाचें उतर कितें सांगता, जेजून कितें म्हळें काय, मॅथ्यू चॅप्टर 4 वर्स 10, मातेवाचो शुभ वर्तमान अध्याय 4 ओळ 10 कितें सांगता पळया.
तेदवा जेजून म्हळें, सल हांगासो सैताना पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा, सर्वेस्पराक तुज्या देवाक आराधन कर, ताची एकल्याची मात्र सेवा कर. पवित्र पुस्तकान कितें बरोवन आसा? सर्वेस्पर देवाचे मात्र आराधन कर, ताच्या एकल्याची मात्र सेवा कर. कित्याक हें खंय बरोवन आसा? पवित्र पुस्तकांत बरोवन आसा. पळय सैतान उपरांत ताका कितें पाटी जाप दिता गे ना, मुखार कितें करता गे, मुखार कितें जालो गे तो तितल्यार देवसार ताका सोडून गेलो. देवसार ताका सोडून गेलो म्हणटा. पळया मोगाच्यानो देखूनच पळया आज या देवा आमकां कितें दिसून येता हांगा. आतां हांगा जेजून जाप दिली ना, कितें आमकां दिसून येता न्ही? जेजून कितें हातेर वापरलें गे? खंयचेय हातेर जेजून वापरूं ना. खंय ताणें जाप दिली ताच्या मुखार? पवित्र पुस्तका मुखांतरच तो जाप दिता मोगाच्यानो. देखून ताणें भियोवचें कोणाक? देवाक मात्र, देवाच्या उतरांक मात्र, जेजूक मात्र, जेजूच्या नांवाक तो मात्र भियेता मोगाच्यानो. देवाच्या उतराक तो भियेता. देखून पळया आज जेजू आमकां दाखोवन दिता ताचे विरोध हांवें आनी तुवें झुजायचें जाल्यार खंयचली तलवार आमी वापरूंक जाय? देवाच्या उतरांची तलवार आमी वापरूंक जाय मोगाच्यानो. ताच्या विरोध ना जाल्यार आमकां झुजोवंक जायना. जेजूक ताका रूप तो दिसता, पूण आमकां दिसता जाल्यार दुस्मान दिसता जाल्यार दोळ्यांक दिसच्या दुस्मानाक आमी कितें वापरता? वापरूंक नजो न्ही. कितें आमी दांडो कितें आमी धरता, पूण ताका दांडो जाता धरूंक कशें मारीचे खंय? ताका तलवार आमकां कसली दिल्या देवान आमकां तलवार? देवाचे उतार देखून पावलूच सांगता पळया एफेस घरान बरोवन कितें सांगता, कसले तलवार आमी वापरी जाय खंय? एफेस घरान बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 6:17 कितें सांगता पळया. बाचावेचे देणे तुमचे शिरास्त्राण म्हूण घेया, पवित्रत्मो दिता तें देणे म्हणजे देवाचें उतार जावं तुमची तलवार. बाचावेचें देणे तुमचें कितें म्हूण घेया? शिरास्त्राण म्हूण घेया. आनी पवित्र आत्मो दिता तें देणे तुमचें देवाचें उतार जावं तुमची तलवार म्हणून. पळया हांगा पावलो कित्याक सांगता देवाचें उतार पवित्र आत्म्यान दिवचें देणे एक तलवार म्हूण. कित्याक सांगता देवाचें उतार जावन दी तुमचे पवित्र आत्म्यान दिवची तलवार म्हूण? कित्याक म्हळ्यार हे सगळे पवित्र पुस्तक कोणाच्या प्रेरणाखाल बरयल्ले? सगळे पवित्र पुस्तक मोगाच्यानो पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणाखाल बरयल्ले हे सगळे पवित्र पुस्तक जावन आसा न्ही. स्वताचो जो आमी सांगता न्ही, स्वताचो आत्मो तुमचे वयर आयला तेन्ना तो तुमकां कितें करतलो? संपूर्ण सता करून पावयतलो म्हणटा. पेद्रोय सांगता पवित्र आत्म्यान प्रेरीत केल्ले वरवीं मनीस देवाची उतरां उलयलो. पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणा वरवीं मनीस देवाची उतरां उलयलो मोगाच्यानो. देखून आमी चिंतचें नाका ओ पवित्र पुस्तक मनशांनी बरयल्लो म्हूण. कोणें बरयल्लो? पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणा मुखांतर बरयल्लो. देखून ह्या पवित्र पुस्तकाक आमी कितलो मान दिवंक आसा. कित्याक हें देवाचें कोणाचें उतार आसा तूं? देवाचें उतार जावन आसा मोगाच्यानो. देखून पेद्रो पळया पावलो एफेस घरान बरोवन कितें सांगता पळया. तेच बरें सांगता एफेस घरान बरयल्ल्या पत्रान कितें सांगता. एफेस घरान बरयल्लें पत्र अध्याय 1:17. एफेशियन चॅप्टर 1:17 कितें सांगता. आमच्या सौम्य जेजू क्रिस्तसो देव महिमेचो बाप आपणाची तुमकां सारकी वळख मेळचे खातीर जाणवायेन बरता तो आनी आपलें दर्शन दया करता तो पवित्रत्मो तुमकां दिव म्हूण आमी मागता. पळय परत वाच पळय आमी चीत दिवन आयकुया. आमच्या सौम्य जेजू क्रिस्तसो देव, आमच्या सौम्य जेजू क्रिस्तसो देव महिमेचो बाप आपणाची तुमकां सारकी वळख मेळचे खातीर जाणवायेन बरता तो आनी आपलें दर्शन दया करता तो पवित्रत्मो तुमकां दिव म्हूण आमी मागता. तुमकां दिव म्हणून आमी मागता मोगाच्यानो. देखून आज हांवें आनी तुवें ह्या पवित्रत्म्याची कितें मागोवंक आसा? मजत मागोवंक आसा, प्रेरण मागोवंक आसा. देवाच्या उतारी सांगता सोर संदर्भांनी पवित्र आत्म्याचे प्रेरण मागोवंक तुमी सदांच चलयचा म्हणटा मोगाच्यानो. ह्या पवित्रत्व कित्याक वो पवित्रत्व मात्र मोगाच्यानो आमकां हे देवाचे उतार कितें करता? खळीत करता. आमकां तो शिकयता. देवाचे उतार तो आमकां कितें करता? मागोवंक शिकयता. देवाचे उतार आमकां कितें करूंक? आमकां देवाचे उतार नियाळ करी जाल्यार या वासी जाय जाल्यार कितें जाय? पवित्रत्म्याचो आदार आमकां जाय की नाका? जाय मोगाच्यानो. कित्याक पवित्रत्मूच आमकां हे शिक्षक तो आमकां जावन आसा. एक शिक्षक जावन देवान आमकां दिला की ना?
तसो आमकां मार्गदर्शन दिता आमकां बरी सलाह तो दिता मोगाचेनो देखून ह्या पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणा मुखांतर हे सगळे पवित्र पुस्तक बरयल्लें जावन आसा देखून हे सगळें काम कोणाचें जावन आसा पवित्र आत्म्याचें देखून सांग पावलोय म्हणटाने म्हाका बळ दितले सोमे सोर संगती करूंक हांव साध्य देखून हांगा सांगता देखून मोगाचेनो देखून त्या देवसराच्या विरोध त्या सैतानाच्या विरोध आज हांवें आनी तुवें झुजाजे जाल्यार कसली तलवार आमी वापरी जाय देवाचे उतार म्हणली तलवार हांवें आनी तुवें वापरी जाय तिस्त तलवार वापरून ताचे विरोध जेजू झुजलो गी ना चलवालो गी जेजू ना कित्याक निमाणे तो कितें जालो तो सलवालो ताका सोडून गेलो मोगाचेनो देखून पळया ताचें काम कितें जावन आसा कितें तो करता ताणें येवचें कित्याक फकत सोरूंक सोर येता फकत सोरूंक जिविशी मारूंक आनी विबाड करूंक मोगाचेनो ताणें येवचेंच ताकाच पळया आतां आमच्या मागण्यार आमी आतां मागणें करता आसतना कितें आतां आमकां हाडटा तो न्हीद हाडटा हांगाय पळया कितें देवाचें उतार आयकूंक येता आसतना कितें हाडटा तो बरी तो न्हीद हाडटा वाचूंक उतार वाचूंक बसले म्हण न्हीद येनातलें की देवाचें उतार वाचतना न्हीद म्हाकाय हाडयता हांवें देवाचें उतार वाचूंक बसतना म्हाकाय तो न्हीद हाडयता पळया काली जाणा जावया म्हळ्यार दुसऱ्या कांय ना खाली वाचून गेल्यार कळना काली जाणा जावया म्हणटना तक्षण सुद्दां कितें करता न्हीद हाडयता मोगाचें देखून आमी कितें करूंक आसा वचून फ्रेश करून परतून परतून उबे रावन म्हणी इशीन तिशीन वचून म्हणी काले म्हणी करून ताका तेंतावन आमी धांवडे जे मोगाचें हांगाय वाचतना आयकत आसतना कितें करता तो न्हीद तो आडयता मोगाचें कित्याक बरें ताचे विशयान जाणा जाल्यार मागीर ताका ताची कामां करूंक जायना मोगाचें देखून कित्याक तें उतार आमी आयकता आमी खंय बाळगून दवरता काळजान बाळगून दवरता एका काळार तो आमचें तें बरें काम तो करतालो कित्याक म्हळ्यार आमचें उतार ताचें उतार आमचें तें नातलें मोगाचें देखून आतां जर तर आमचें उतार आमकां आसतना आतां इल्ली भिरांत उरता गी ना आमकां उरता गी ना खंय एक देवाक मानवानात आसलें कितें आमी करता जाल्यार इल्लीशी भिरांत कावजेनी अंतस्कान कांतयता गी ना कांतय जय मोगाचें कित्याक देवाचें उतार आमच्या पयलें आमच्या काळीज धारून आसलें न्ही काळीज धारून आसलें कित्याक धाड्डें जाल्लें कित्याक आतां आमी कितें केलां तें उतार आमच्या काळजांत आमी बाळगून दवरल्या वरवीं पयल्यांच्या बरी आतां आमी आतां कोणाक नेसल्या क्रिस्ताक आमी नेसल्या मोगाचें देखून तो कितें करता आमकां सोर येता फकत सोरोंक जिविशी मारूंक आनी विबाड करूंक आमचें कनेक्शन कट्ट करता तो मोगाचें ती पळय आदल्या काळार आतां 30 वर्सां पयलें सांगचें जाल्यार मोबायल येवन कितले वर्सां जालीं लागीं 30 वर्सां उतारली न्ही 34 वर्सां जालीं त्या वेळा मोबायल नासले 30 वर्सां पयलें मोबायल आयले गे खाली पेजर आनी तें कालेंगे आसलें ताच्या पयलें कालें आसलें खंयचें लँड फोन मात्र आसलें न्ही तें बरें मोगाचें सोर कितें करतात पयलें सोर भितर सोरूंक येता पयलें कितें करतात तीं पयलें तें वायर पळयतात ताचें फोन खंय फोनाचें कनेक्शन खंय गेलां गी म्हूण कित्याक तांकां सोर येयल्यार रप्पा फोन करीचे न्ही तक्षण पोलीस धांवन येतात न्ही देखून तो सोर कितें करता पयल्याच्या काळार आतां म्हणा हांव पयलें आतां मोबायल आसात न्ही आतां एकल्याच्या बोल्सान 2-3 मोबायलां आसात पयलें तशें न्ही पयलें लँड फोनान दिसता कालेय फोन येयचे जाल्यार कोणाचे फोन ते ताचेच लँड फोन आतां नुस्तें कॉलेज आसलें देखून सोर कितें करताले पयलें वचून फोनाचीं वायरां खंय आसात गे फोन कट्ट करतले कट्ट करून उपरांत भितर येतले त्या वेळार खाली फोन करूंक धांवल्यार फोन करूंक जाता कांय ना कित्याक ताका बरें कळीत आसा कितें गेलां ताणें कट्ट करून सोडलां तेच बरें मोगाचें हांगाय आमकां कनेक्शन तो कट्ट करयता न्ही धाडून कितें करयता वय गी न्ही तो कट्ट करयता मोगाचें देवाची आशिर्वाद येवची बेसांवां येवची ते कनेक्शन तो कट्ट करयता जिवीत दिवचें उतरां एक उतरांत जिवीत बदलोवचें उतार मोगाचें देखून ताची कामां देखून हांवें सांगचें केदाळे जेरेमिया सांगता न्ही ताचें उतार आमी कितें करी खंय ग्राशी जे म्हणटना आमची करून घेजे एक उतार मोलादीक उतार मोगाचें म्हाका निजायकी सांगता निजायकी ह्या उताराचें मोलच कळीत नासलें एका काळार केअरलेस ही गरजेन गेल्यार डोंट केअर करतलो देवाचें उतर कित्याक म्हाका कळीत नासलें इतलें मोलादीक मोतयां भांगारा प्रास मोलादीक मोतयां ह्या पवित्र पुस्तकांत आसात म्हण कळीत नासलें गमान दिनातलो गण्य दिनातलो मोगाचें चीत दिनातलो पूण आतां देवाचें उतार आमकां ताचें महत्व कळ्ळ्या उपरांत आमी दिता गिना दिता खंडीत मोगाचें कित्याक एक उतार सयत म्हजें सगळें जिवीत तुजें बदलोवंक सकता मोगाचें एका उतराक तुवें चीत दिलें तर आनी तें उतार तुज्या भितर गेलें तर तें उतार काम करता गे ना काम
काम करता मोगाचनो देखूनच आमच्या उतारांगा मेरेर पडलेल्या बियां बरी जाऊ नजो कडपी सुवातेर पडलेल्या बियां बरी जाऊ नजो कांट्या जोडकोटामध्ये पडलेल्या बिया बरी जाऊ नजो मोगाचनो हर एक उतार मोगाचनो पल्या मेळटले आमकां तें उतार कळीत ना न्ही पल्या आमी आसतले घेवन आमकां कळीत ना मोगाचनो देखूनच हांगा तो कितें करता ताणें येवचें सोरूंक जिवीशी मारूंक आनी विबाड करूंक मोगाचनो खंयचे आमकां सोरता तो आमचें तें असलें समाधान शांती संतोष तें सगळें कितें करता तो सोरता मोगाचनो सगळें तो सोरता देखून ताणें बरी वाट दाखयता गे ना बरी वाट तो दाखयना मोगाचनो स्वताची वाट तो दाखयना फटकिरी वाट तो दाखयता ताची कामां काळोखाचीच स्वताच्यो कामां कित्याक ताच्या नांव बी बरें नांव दिलां कोणसो बापूय तो 1400 बापूय किंग न्ही 1400 किंग तो पळया 1700 किंग कोण जेजू जावन आसा मोगाचनो पूण जेजू विरोध ताका झुजोंक जाता गी ना पूण पळया ताची कामां तशींच जावन आसात पूण कित्याक जेजू आयिल्लो ह्या संवसाराक ताची कामां नाश करूंक म्हणून पळया देवाचें उतार आमी वाचया आमी जायते फावटी आयकलां हें उतार जोआंचें पयलें पत्र अध्याय 3 ओळ 8 1 जॉन चॅप्टर 3 वर्स 8 जो कोण पाताक करता तो देवसार असो कित्याक देवसार सुरवेर तावन पातकी देवसार सुरवेर तावन कितें जावन आसा पातकी देवसराची कामां नाश करूंक म्हूण देवाचो पूत आयिल्लो देवसाराची कामां नाश करूंक म्हूण कोण आयिल्लो देवाचो पूत जेजू क्रिस्त आयिल्लो मोगाचनो ताची कामां नाश करी जाल्यार ताणेंच मोग दुसरें कोणा वरवीं तें नाश करूंक जायना वडोल आमी आयकलें ताची कामां कितें म्हूण तो कितें करता तो आयकलें न्ही तो साळटलो साळयता आनी वडो कितें आयकलें तो आमकां नाडटा तो साळयता मोगाचनो तो साळटा देखून साळटा गे ना तो साळटा थाळटा पळय साळटा म्हळ्यार पळया पेद्रूक जेजून कितें सांगलें पेद्रूक जेजून सांगलें सिमांव जुवांच्या पुता गोव साळ्ळेर घाल साळ्ळे बरी तुमकां सगळ्यांकी साळोवंक सैतानान अधिकार मागून घेतला म्हणटा पळया मोगाचनो ताणें मागून अधिकार घेतला कित्याक ताका अधिकार आसा मोगाचनो सैतानाक पातकाचेर अधिकार आसा तो पातकाचेर अधिकार चलयता मोगाचनो कित्याक ताच्या जिवाचेर कित्याक आमी जोबाच्या पुस्तकांत आमी आयकलां न्ही जोबाच्या पुस्तकांत आमी पळया कितें सांगता जोब अध्याय 2 आमी 6 ओळ काडया जोब चॅप्टर 2 वर्स 6 सर्वेस्परान सैतानाक म्हळें पळया हांगा जोबाचें आनी देवाचें संभाशण जाता न्ही तें जाता आसतना आमकां कळीत आसा जोबा विशयान सगळें कळीत आसा तो कितें करता म्हणून पूण देव ताका कितें करता सैतानाक देव कितें सांगता पळया सर्वेस्परान सैतानाक म्हळें तो तुजे अधीन आसा तसो जीव मात्र काडी नाका पळया तो तुजे अधीन आसा तसो जीव मात्र काडी नाका पळय जीव काडचो ताका अधिकार आसा देवान दिल्यार मात्र देवाचें परमिशन दिल्यार मात्र मोगाचनो ताका अधिकार आसा ताका जीव काडचो अधिकार देखून ताका पातकाचेर अधिकार आसा गी ना सैतानाक आसा मोगाचनो पातकाचेर ताका अधिकार आसा आमच्या मरणाचेर ताका अधिकार आसा तर आतां पातकाचेर मरणाचेर अधिकार आसलेल्याक सैतानाक आसा गी ना पातकाचेर अधिकार आसा आमचेर मरणाचेर अधिकार आसा आतां पातकाचेर मरणाचेर अधिकार आसलेल्याक कोणें म्हणी सलवैजी गे नाका कोणें सलवैजी कोण सलवयता पळया मोगाचनो आतां पळया आमी सलवूंक कोण शकता पळया सलवयतलो कोण आसा म्हूण पळया हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 2 ओळ 14 तावन 15 पर्यंत आमी वाचया हिब्रूज चॅप्टर 2 वर्स 14 to 15 आनी आतां भुरगीं रक्त मासाच्या सैंबाची जावन आसता जेजूय ह्या मनशा सैंबाचो वांटेली जालो पळया भुरगीं खंयच्या सैंबाची रक्त मासाची सैंबाची जावन आसता जेजूय खंयच्यान वांटेली जालो ह्या मनशा सैंबाचो वांटेली जालो पळया ह्या मनशा सैंबाचो तो वांटेली जालो मोगाचनो कित्याक ताका सलवोवच्या खातीर ताणें कितें करी जाय आसलें मनशाचें रूप ताणें घेजय आसलें मनशाचें तो वांटेली तो जालो हाचे वरवीं मरणाचेर पदवी चलयतल्या सैतानाक आपल्या मरणान ताणें पाडाव केलो आपल्या मरणान ताणें कितें केलो पाडाव केलो ताणें सलवयलो ताचें बळस ताणें मोडून घालें अशें मरणाचे भिरांतीन आपली सगळी जीणभर गुलामपणान जियेतल्यांक ताणें सुडका जोड दिली पळया मरणाच्या भिरांतीन जियेतल्यांक मरणाची भिरांत म्हळ्यार कितें पातकाची मजुरी कितें
पातकाची मजुरी मरण मोगचन रक्त मासाच्या अपेक्षेचो फळ कितें मरण जावन आसा असल्या भिरांतीन जियेतेल्यांक ताणें सुटका जोडून दिली. कशें ताणें सुटका जोडून दिली? ताच्या जिवंतपणा मरिफात मोगचन ताच्या मरणा आनी जिवंतपणा मरिफात अशें ताणें कोणाक सलवयलो? ताका सलवयलो मोगचन ताचें बोळस ताणें मोण घाल्लें म्हणटा न्ही ताचें बोळस ताणें मोण गेलें आनी ताणें आमकां कितें जोडून दिलें? जैत जोडून दिलें. कितें जैत दिलें? जैत जोडून दिलें अशें ताणें ताका सलवयलो आनी ताणें आमकां कितें जोडून दिलें? जैत जोडून दिलें. देखून पावलो कोरिंतकारांक बरयल्ल्या पत्रांत तो सांगता कितें सांगता पळया. मरणाक तो सवाल करता. कितें सवाल करता म्हण पळया. कोरिंतकारांक बरयल्लें पयलें पत्र अध्याय 15 वळ 50 आनी 5 तावन 50 आनी 7 पर्यंत आमी काडया. 1 कोरिंथियन चॅप्टर 15 वर्स 55 to 57. ये मरणा खंय आसा तुजें जैत? पळया ये मरणा खंय आसा तुजें जैत? ये मरणा खंय आसा तुजें कोंस? ये मरणा खंय आसा तुजी कोंस? कोंस म्हळ्यार पळया कोंस म्हळ्यार कितें? मुखली इल्ली वयली ओळवास सांगता पळया. पाताकस मरणाचें कोंस. खंयचें कोंस जावन आसा? पाताकस मरणाची कोंस जावन आसा. पळय आतां 56 ओळवास. आनी नियमशास्त्र पातकाचें बोळ. नियमशास्त्र पातकाचें बोळ जावन आसा. कितें जावन आसा की नियमशास्त्र पातकाचें बोळ जावन आसा मोगचन. पळया हांगा कोंस म्हळ्यार कितें जावन आसा? खंयच्याचें? पाताक म्हणल्यार पळया पाताक म्हणल्यार एक मारेकार वीक जावन आसा मोगचन. कित्याक? पाताक कितें जावन आसा? मारेकार एक वीक जावन आसा ती कोंस. आतां पळया कोंस म्हळ्यार आमकां कळटा. कोंस म्हळ्यार इंग्लिशान सांगचे जाल्यार आमी कळ्ळें स्टिंग न्ही स्टिंग म्हणटात न्ही ताका इंग्लिशांत आमी स्टिंग म्हणटा. म्हळ्यार एक कांटो पळय की न्ही एक कांटो म्हळ्यार कसो ऑर्डिनरी कांटो न्ही. आतां ह्या विशयान सांगचे जाल्यार ऑर्डिनरी कांटो न्ही पातकाचो विकाळ कांटो न्ही विकाळ कांटो. आतां विकाळ सांगचे जाल्यार आतां आमी इच्चू पळयला की ना? इच्चू म्हण स्कोपियन कितें म्हणटा? स्कोपियन न्ही इंग्लिशान ताका स्कोपियन म्हणटा. ताच्या फाटल्यान कितें आसा? ताचो कांटो खंय आसा? ताच्या फाटल्यान आसा न्ही. ताच्या कांट्यान कितें आसा? मारेकार वीक आसा मोगचन. तो कांट्यांत मारेकार वीक आसा. एक पटी त्या इच्चू न्हू ताच्या फाटल्यान आसल्या कांट्यान एक पटी ताणें आमकां कितें केलें? कोंस ताची कोंस न्ही ती घाल्यार कितें जाता? आमकां ताची वीक खंय येता? आमच्या आंगा भितर येता मोगचन. आमच्या रक्तांत तें येता आनी रक्तांत गेल्या उपरांत मनीस वाचता गी. कित्याक तें मारेकार वीक आसा मोगचन. ती वीक आमच्या रक्ता भितर गेल्यार मनीस वाचता गी ना. तक्षणच स्पंदन केल्यार म्हळ्यार तक्षणच ताका आमी चिकित्सा केल्यार या तक्षणच ताका आमी वखद हाडल्यार तक्षणच आमी दाक्तरा कडच्यान धांवल्यार आमी वाचूंक आमी शकता. पूण रगत तें वीक सगळें रक्ता भितर गेल्यार रगतच सगळें वीक जाता गी ना. निमाणें तें खंय येता? आमच्या तकलेक हांगा येताना आमकां कळना. जायते फावटी आमी पळयलां न्ही थोडे फावटी सोरोप घालें साबल्यार तक्षण आमी मुखार आमी कितें घालता? घट्ट बांदून घालता. कित्याक तें वीक तें रक्तांत दुसरें स्प्रेड जावन मस्तू कडेन आमी पळयलां नॅशनल जियोग्राफीन तुमी पळयलां जावंक पुरो न्ही मस्तू कडेन आमी तें वीक साबल्या कुडलो टायट आमी तें बांदून घालता आनी तें वीक भितर वचना. कित्याक रक्तान कितलें फास्ट येता गी ना रगत ब्लड न्ही कशें येता म्हूण कळना. तें रक्तान रिगून तें जालें तक्षण वखद केल्यार मात्र आमचो जीव वांसे येतो मोगचन. ना जाल्यार आमकां वाचूंक जायना. तेच परी मोगचन इच्चू म्हणलो साबलो जाल्यार तक्षणांत आमी मरचो संभव आसा. कित्याक म्हळ्यार जायतो लोक मेला. कित्याक आमी वाचलें काली सगळ्या संवसारांत वर्साक 3000 काली इच्चू साबूनच लोक मरता. सगळ्या वर्सांत काली इच्चू म्हळ्यार सांगलें न्ही स्कोपियन साबूनच तितलो एक वर्सान 3000 लोक साबून मरता म्हणटा. तर पळया कितले मारेकार वीक आसा गी ना. तर आतां पळया त्या मारेकार असो वीक आसलो तो कांटोच काडल्यार वीक आसलो कांटोच काडल्यार आसा गे तांतू वीक ना. तो साबल्यार काड मरता गी ना. ताचे ते ताका पावर ताका बळ आसा गी. आसा तो जीव आसा वय पूण ताका बळ आसा गी पूण ताका कांय ना. ताका प्रोटेक्शन आसता कितें जावन आसा ते वीक साबल्यार वय कांटो तो कांटोच काण सोडल्यार कांय ना. तेच परी मोगचन सोरोपी पळयला न्ही आमी सोरपाक खंय आसा वीक दांतात न्ही सोरोप साबून कितलो लोक मेला गी ना.
जायतो लोक मेला मोगाच्यान आमी जायते पटी आमी वाचलां आमी आयकलां आमी टीव्हींत पळयलां जावं पुरो पूण सोरोपी पळय तक्षण सापल्या ताका वखद आसा तक्षण आमी चिकित्सा केल्यार ताका वखद आसा पूण आमी गळाय केल्यार आमचे ताचें रगत आमच्या रगता भितर वचूंक सोडल्यार आमी खंडीत आमी मरता कित्याक म्हळ्यार तो सोरोप पळया तितलें पॉयजन तितलें तेचे भितर आसा मोगाच्यान देखून आमचो पळया तेच बरी मोगाच्यान हांगा त्या सोरपाचो दांतच काण सोडल्यार तांतू वीक आसा गी सोरोप आसूंक आसा पूण ताचे दांतच ना तो साबल्यार आमकां तांतू वीक ना मोगाच्यान तेच बरी मोगाच्यान पाताक कितले मारेकार गे मोगाच्यान पाताक म्हळ्यार तितलेंच मारेकार जावन आसा विकान भरलेलें तें जावन आसा कशें तो सोरोप आमकां साबल्यार आमी मरता गी ही कूड मरता गी सोरोप आमच्या दोळ्यांक दिसता न्ही ते वीक आमच्या दोळ्यांक दिसता मोगाच्यान तेच बरी मोगाच्यान ओय सोरोप पाताक न्ही पाताक म्हणलें ही कूंच आमकां साबल्या पाताक म्हणलें आमच्या कशें वीक आमचे भितर गेल्यार आमची कूड मरता तशेंच पाताक म्हणलें विकी आमचे भितर गेल्यार आमचो कितें मरता ओत्मो मरता मोगाच्यान ही वीक आमच्या दोळ्यांक दिसता पाताक आमच्या दोळ्यांक दिसता गी सोरोप आमच्या दोळ्यांक दिसता पाताक आमच्या दोळ्यांक दिसता गी ना तें पाताक म्हणलें आमचे भितर रिगलें जाल्यार आमचो ओत्मो नास करता मोगाच्यान देखून कितें कशें हें पाताक भितर सरलें कशें हें पाताक भितर गेलें पळया देवाचें उतार कितें सांगता पळया रोमाघरांत बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 5 वळ 12 कितें सांगता पळया रोमन चॅप्टर 5 वर्स 12 पळयात तर एक मनशा वरवीं संवसारांत पाताक भितर सरलें कशें हें पाताक भितर सरलें एका मनशा वरवीं ह्या संवसारांत पाताक भितर सरलें आनी त्या पातका बराबर मोरणी आयिल्लें पळया त्या पातका बराबर सांगातस त्या पातकान कितें हाडून आयिल्लें पाताक तें मोरणी हाडून आयिल्लें सांगाता मोरण हाडलें सर्व मनशांनी पाताक आदारलें जाल्ल्यान मोर्न सगळ्या मनशा कुळाचेर विस्तारलें पळया सूर कितें म्हणटा वाचलें सोर मनशांनी पाताक आदारलें जाल्ल्यान मोर्न सगळ्या मनशा कुळाक विस्तारलें तेच बरी मोगाच्यान हें पाताकी भितर गेल्यार वीक सगळ्यान आमच्या आत्म्यान तें कितें जाता विस्तारता आनी आमकां कितें हाडटा आमकां मोर्न हाडटा मोगाच्यान देखून जाकोबी तेंच सांगता न्ही जाकोबाच्या पत्रांत आमी वायकलां हर एक व्यक्तीक आपल्योच ओडण्यो कितें हाडटात काय ताळण्यो हाडटात काय न्ही आपल्योच ओडण्यो ताळण्यो हाडटात काय आनी त्यो ताळण्यो कोणाक जल्म दितात काय पातकाक न्ही पाताक न्ही ताळण्यो कितें करतात काय आमी वाचया जाकोबाचें पत्र अध्याय 1 वळ 14 आमी काडया 14-15 जेम्स चॅप्टर 1 वर्स 14-15 आमी काडया जाकोबाचें पत्र अध्याय 1 वळ 14 बगार हर एक व्यक्तीक आपल्योच ओडण्यो ताळण्यो हाडटा पळया हर एक व्यक्तीक आपल्योच ओडण्यो ताळण्यो हाडटात ताका बुलयतात एक ओडणी गर्भेस जातस पातकाक जल्म दिता पळया स्त्रियन गर्भेस जावचें आमी आयकलां हांगा कितें गर्भेस जाता काय पाता कितें जाता गर्भेस जाता आनी कितें करता परत वाचीच वळू एक ओडणी गर्भेस जातस पळय ओडणी गर्भेस जातास पातकाक जल्म दिता देखून ताका गर्भ सांभाळूंक सोडूंक नजो ताका गर्भेस करूंक नजो कित्याक ती कोणाक जल्म दिता ती पातकाक जल्म दिता आनी पाताक पुरतें वाडतस मरण हाडटा पळय ह्या मोगाच्यान आनी तें वाडून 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 येताच कितें हाडटा काय मरण हाडटा मोगाच्यान देखून त्या पाताक आमी वाडूंक सोडूंक नजो त्या ओडण्याक आमी गर्भेस्त जावंक सोडनोजो मोगाच्यान तेंच त्या ओडण्याक आमी कितें करूंक आसा नाच करून नाल्यार नाच केल्यार वाडटा गे ना देखून वाडून वाडून कितें गर्भेस जाल्या उपरांत मागीर मरण येता म्हणटा आमकां देवाचें उतार मोगाच्यान देखूनच ह्या मरणांत तावन हांवें आनी तुवें बचाव जाय जाल्यार म्हळ्यार ह्या मरणांत तावन हांवें आनी तुवें आमी जिविताक उतरून वसा जाय जाल्यार ही पातकाची खोस कितें काडूंक आसा काण्ण सोडूंक आसा कोण सोडूंक आसा की ना हे पाताक म्हणले खोस म्हळ्यार विकान भरलेलो तो कांटो तो काण्ण उडोवंक आसा कित्याक ना जाल्यार मरणांत आमकां जिविताक उतरोवंक जायना विकाळ कांटो आमकां काण उडयता मोगाच्यान पळया हो कांटो कोणें काण उडयला कोण कांटो काडटा हो जेजू क्रिस्त मोगाच्यान ताणें काडला की ना ताणें काण उडयला मोगाच्यान कशें काण उडयला ताच्या बलिदाना मुखांतर देखून क्रिस्ताच्या बलिदाना मुखांतर पाताक काण उडयला ताच्या म्हळ्यार बलिदाना मुखांत म्हळ्यार ताच्या मरणा मुखांतर मेला गे ना क्रिस्त आमच्या खातीर मेला ताच्या मरणा मुखांत ताच्या पुनर्जिवंतपणा मरिफात हो कांटो ताणें आमकां कितें केला पाताक ताणें कांटो
खाण उडयला देखून आतां क्रिस्ताक पथकाचेर अधिकार आसा गी नाही पथकाक क्रिस्ताचेर अधिकार आसा गी ना अधिकार चलोवंक शकता गी ना पथकाक आतां क्रिस्ताचेर अधिकार ना मोगाचें कित्याक ताचें बळ पथकाचें बळ ताणें मोडून घालें पळय देखूनच पावलो सांगता रोमागारांक बरोवन कितें सांगता पळया रोमागारांक बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 6 वळू 9 तावन 10 पर्यंत आमी वाचया रोमन्स चॅप्टर 6 वर्स 9 to 10 क्रिस्त मेल्ल्यांतलो जिवन जाला पळया क्रिस्त कितें जाला मेल्ल्यांतलो जिवन जाला तो आतां पोंडांत ना मोगाचें न्हू देखून आमी ताका पोंडांत सोदचें नाका तो मेला तो मेल्ल्यांतलो आतां जिवन जाला तो परत्यान मरणा म्हूण आमी जाणा तो आतां परत्यान मरणा म्हूण आमी जाणा आनी मरता गे क्रिस्त ना आनी बिलकुल तो मरणा म्हूण आमी जाणा मरणाक ताचे वयर या फुडा कसलीच पदवी ना पळया मरणाक या फुडा ताचेर कसलीच पदवी ना तो मेल्ल्यान ताचेर पथकाक कसलोच अधिकार ना पळया तो मेल्ल्यान ताचेर पथकाक कसलोच अधिकार ना आनी तो एकच पावटी मेलो आनी आतां आपली जिणी तो देवा पासून जियेता पूण आतां आपली जिणी कोणा पासून तो जियेता देवा पासून तो जियेता मोगाचें आमकांय देवान देखूनच विंचलां कोणा पासून जियोंक देवा पासून तूं ताच्या महिमे पासून तूं जियोंक न्ही आमकांय देवान विंचलां गे ना आमकांय देवान विंचलां पळय देखून आतां आमी वाचलें देव आतां कोणा पासून जियेता देवा पासून जियेता आनी ताका पथकाक ताचेर कसलोच अधिकार ना पूण आमचे वयर पथकाक अधिकार आसा कोणाचेर आमचे वयर पथकाक अधिकार आसा पथकाक अधिकार चलयता केदळा अधिकार चलयता जर तर हांव आनी तूं पथकाक मरोन क्रिस्ता थंय जियेना तर हें पथकाक आमचेर अधिकार चलोवंक शकता जर तर हांव आनी तूं क्रिस्त पथकाक मरोन क्रिस्ता थंय हांव आनी तूं आमी जियेना तर हें पथकाक आमचे वयर अधिकार चलयता मोगाचें जर तर मोगाचें आमी पथकाक मरोन क्रिस्ता थंय आमी जियेता तर हे पथकाक म्हजेर तुजेर आमचेर कसलोच अधिकार ना कसलोच अधिकार चलोवंक तें सकना मोगाचें कित्याक म्हळ्यार आमी कोणाक नेसल्याव आमी क्रिस्ताक नेसल्याव आमी कोणाची जावन आसा आमी क्रिस्ताची वैगी न्ही आमी क्रिस्ताची मोगाचें आमी क्रिस्ताक आमी नेसल्याव देखून पावले सांगता न्ही क्रिस्ताचें कवच तुमी नेसाजय म्हणटा मोगाचें प्रोटेक्शन आमकां क्रिस्तच मोगाचें ना जाल्यार तो आमकां उसांबळ कोण सोडटा आमचेर तो अधिकार चलोवन सोडटा मोगाचें जर तर क्रिस्ताक हांव आनी तूं नेसना जाल्यार तो आमचेर अधिकार चलयता जर तर ताका आमी नेसल्या तर आमच्या तंटेक तो येता गी ना मोगाचें हांवें सांगलें वडलो ताच्या नांवाक तो भियेता देवाच्या उतराक तो भियेता आनी कित्याक कंत्याक तो भियेता देवाक तो भियेता मोगाचें देखूनच पळया देवाची कृपा कितले वर्ती वैगी न्ही कितली वर्ती कृपा आज देवान आमचेर दाखयल्या मोगाचें देवान कशी कृपा देवान आमचेर वतल्या जेजू क्रिस्ता मुखांतर कित्याक देवाचें उतार सांगता न्ही धर्मशास्त्र कोणा मारिफात आयिल्लें ना आयिल्लें न्ही धर्मशास्त्र कोणा मारिफात देवान दिल्लें मोइजे मारिफात देवान दिल्लें मोगाचें पूण कृपा आनी सत कोणा मारिफात आयिल्लें जेजू क्रिस्ता मारिफात तें आयिल्लें मोगाचें पळय आज देवाच्या कृपेन मोगाचें आज आमकां आरावन धरलां पटलून धरलां वेडो घाला मोगाचें आज हांव हांगा उबो आसा जाल्यार ही देवाची कृपा मोगाचें न्हय म्हज्या बळान न्हय म्हज्या जाणवायेन मोगाचें ना कोणाच्या बळान आज हांव तयार करनाडो उलयता कोण म्हाका उलोवंक धैर्य दिता कोण म्हाज्या उडासा काडटा पवित्र आत्मोत्सव मोगाचें म्हज्या जाणवायेन न्हय आज म्हाका एक जाणवाय कितले म्हाका जाणवायची मस्त गरज आसा आनी की जाणवाय म्हज्या की जाणवायन भरलेले तुमी हांगा सकले बसलेले आसात कितले की जाणवायन भरलेले आसात मोगाचें तुमचे तावणे हांवें शिकोवंकूच आयलां हांगा हांवें टीच करूंक न्ही हांवें प्रिचर न्ही हांवें कितें करूंक देवाचें उतार आयकूंकूच आयलां म्हाकाय जायतें शिकोवंक आसा कितें करूंक आसा मस्त शिकोवंक आसा देखून हांवें देवा लागीं मागचें जाणवाय कोणा लागीं मागचें काय आमी तो मात्र दिता मोगाचें आमकां हांगा जाणवाय हांगा मेळटा गी ना मेळटा मोगाचें हांगा तुमी साक्ष दिता आसतना कांतारा मुखांत ल्हान भुरग्यां तावणी आमकां ती जाणवाय आमी मेळटा ती आमी कालतेपणान तो भुरगो तो पोर येयल्लो तो कोण म्हूण आमी ना कित्याक कोणाक आमी टार्गेट आमी कोणाक फोकस करीचे देवाच्या उतराक मोगाचें देखूनच आमी जाणवाय देखून देवाच्या कृपे विशयान म्हळ्यार कितली व्हरता देखून सांग पावलो म्हणटा न्ही कितें म्हणटा पळय सांग पावलो कोरियनकारांक बरयल्ल्या पत्रांत देवातान मेळ्ळ्या ती कृपा आमी कितें करूं नजो की 2 कोरिंथियन चॅप्टर 6 वर्स 1 कितें सांगता
देवाच्या कामान ताचे सहवराडी जाल्ले आमी आं. हे परी तुमकां उलो दिता आं. देवा तावन तुमी घेतल्या ती कृपा व्यर्थ करून घेनाकात पळया देवा तावन घेतल्या ती कृपा कितें करून नजो काय आमी व्यर्थ करून घेनाकात म्हणटा देखून इतले कडेन आमकां सांग पावलो 17 दिता मोगाचें देवाच्या कृपे विशयी देखून ताचे विशयी तुमी कृपे तुमी इन्कार करिनाका देवाची कृपा तुमी इन्कार करिनाका म्हणटा देवाची कृपा तुमचें तें सुखाना जायशें 17 करा म्हणटा देवाचें उतार जायते पटी आमी देवाची कृपा आमी वगडयता मोगाचें न्हू देखून सांग पावलो आमकां 17 दिता मोगाचें न्हू देखूनच पळया देवाक आमी अर्गां दिसे कित्याक करीत आमी देवाक आमी अर्गां दिसे कित्याक ताणें कोणा मुखार कृपा वतल्या ताच्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांतर ही कृपा ताणें आमची उदंड मापान वतल्या कृपे वयर ताणें कृपा आमचेर ताणें वतल्या म्हणटा देवाक आमी अर्गां दिसे तितलेंच न्ही देवाक आमी अर्गां दिसे कित्याक ह्या पथकाचेर ह्या मरणाचेर जैत आमकां जोडणी दिल्या देवाक आमी कितें करी जाय जैत जोड दिला की ना जैत आमी जोड दिला मग सांग पावलो तेंच सांगता पळया कितें करूंक आमी आसा देवाक आमी अर्गां दिसे परत आमी पाटी वडोल आमी वाचलें परत आमी पाटी कोरिंथांक बरयलें पयलें पत्र अध्याय 15 ओळ 50 आनी 5 परत आमी वाचया 55 to 57 कोरिंथांक बरयलें पयलें पत्र अध्याय 15 ओळ 50 आनी 5 तावन 50 आनी 7 ये मरणा खंय आसा तुजें जैत पळय वडोल आमी आयकलें न्ही ये मरणा खंय आसा तुजें जैत कित्याक मरणाचेर पदवी चलयतल्या सैतानाक कोणें मोडून गेलें ताणें मोडून गेलें आतां खंय विचारता ये मरणा खंय आसा तुजें जैत ये मरणा खंय आसा तुजें कून ये मरणा खंय आसा तुजी कुंस तो विकाळ पथकाचो विकाळ कुंस तो आतां काय काडला खाण उडयला खंय आसा ती आतां कुंस पाताकस मरणाचे कुंस पाताकस मरणाची कुंस आनी नियमशास्त्र पथकाचें बळ नियमशास्त्र पथकाचें बळ पूण आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता मार्फत आमकां जैत दितल्या देवाक जावं वर्गां स्तुती आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता मुखांतर आमकां जैत दितल्या देवाक जावं अर्गां स्तुती मोगाचें देखून आमी सांगलें कोणा मुखांतर देवान आमकां हें जैत जोड दिलां जेजू मुखांतर जेजू क्रिस्ता मुखांतर आमकां जैत दिलां देखून देवाक आमी अर्गां दिजे की नाका देवा अर्गां दिवया आमी अर्गां दिवया ताच्या नांवाची स्तुती करया ताचे नांवार महिमा देवया ताचे समोर आमी पडोया वय कित्याक आमी देवाक आमी कितें करूंक आसा हर एक घडी मोगाचें देवाक आमी अर्गां दिवंक कितली अर्गां दिल्यार ती बुणींच मोगाचें बिलकुल ती पावना मोगाचें देखून सांग पावलो पळय हांगा अर्गां दिता कित्या पासून तूं म्हूण पळया 2 कोरिंथियन चॅप्टर 2 वर्स 14 कोरिंथांक बरयल्लें दुसऱ्या पत्रांत अध्याय 2 ओळ 14 कितें सांगता पळया पयलें एडिंग वास क्रिस्ता उदेशी जैत कोणा उदेशी जैत क्रिस्ता उदेशी क्रिस्ता मुखांतर क्रिस्ता मार्फत क्रिस्ता तावन आमकां कितें जोड दिला जैत जोड दिला पूण देवाक जावं वर्गां पळया कोणाक अर्गां देवाक जावं अर्गां तो आमकां क्रिस्ताच्या एकवटांत आपल्या जैता परिवारांत कैदी कशें कळनासतना भोंवडयता कैदी कशें कळनासतना भोंवडयता कोणाच्या आपल्या जैता परिवारांत आनी क्रिस्ताचे वळखीचो सुगंध आमचे मार्फत सर्व सुवातांनी विस्तारयता क्रिस्ताच्या वळखीचो कितें खंय सुगंध मोगाचें न्हू क्रिस्ताच्या वळखीचो सुगंध म्हळ्यार कितें देवाची जाणवाय देवाची ओळख देवाची जाणवाय कोणाक देवान आमकां करून दिला क्रिस्तस देवाची जाणवाय मोगाचें न्हू क्रिस्तस जावन आसा देवाची सकत आनी देवाची जाणवाई तो आमच्या सर्व सुवातांनी विस्तारयता ही जाणवाई बाचेवेचे वाटेर आसलेल्यांक तशें नासाचे वाटेर चलतेल्यांकी नीज जावन देवा उजीर क्रिस्ताचो सुगंध आमी सांग पावलो म्हणटा कित्याक बाचावेच्या वाटेर आसलेल्यांक आनी नासाच्या वाटेर आसलेल्यांकी आमी कोण जावन आसा नीज जावन देवा उजीर आमी क्रिस्ताचो सुगंध म्हळ्यार कितें परमळो ने परफ्यूम पळय पावलून कितलें बरें परफ्यूम घाला ने बरें परफ्यूम घाला आतां आमी घातला न्ही परफ्यूम बरें मोलादीक बरें दुडू दिवन ने कसले जे परफ्यूम मेळटा की ना बरें कोरोडा काटले परफ्यूम आसा लाका काटले परफ्यूम आसा की ना कोरोडा काटले परफ्यूम आसा परफ्यूम हांगाचो परमळ खंय येता परमळ बायल्यान गेल्यार परमळ येता मोगाचें पूण खंयच्याक परमळ आमच्या
नाच जावन येतल्या आमच्या ह्या बैल्या सैंबाक ने कुडीक ने पूण पळया मोगाच्यानो पूण पावलोन खंयचो गेला खंयच्याक वो परमोळ खंयच्याक भितर आसलेल्या आनी एका सैंबाक खंयच्या सैंबाक आत्मीक सैंबाक मोगाचो आत्मीक परमोळ मोगाच्यानो क्रिस्तसो परमोळ पळय वो परमोळ गेल्यार एकलो तकली गोवन पडटा कोण ह्या परमोळाक एकलो मात्र तकली गोवन पडटा तो पिडच्यो कित्याक म्हळ्यार ताच्या मुखार ताका रावूंक जायना मोगाच्यानो इतले मोलादीक परमोळ देखून आमी वडूल आमी सांगले आमी कोणाक नेसाजे क्रिस्ताक नेसासे मोगाच्यानो आमी कोण जावन आसा संवसाराचो उसवाड मोगाच्यानो देखून आमचो उसवाड हेरांनी पळोवन आमी कितें करूंक आसा हेरांक आमच्या क्रिस्ताक परमोळ आमचो दाखोवंक आसा मोगाच्यानो देखूनच हाच्या की मोलादीक परमोळ ह्या संवसारांत ना पळय सगळ्यांक की परमोळ कोणाक तो पळया म्हणटा कोणाक वो सुगंध कोणाक खंय मुखार वास नासाक वेतेल्यांक आमी मोर्न हाडपी दुर्गंध जायत वेतेल्या पळया नासाक वेतेल्या कितें करनेतेल्या खंय मोर्न हाडपी दुर्गंध जायत वेतेल्या पूण जिवीत सोदतेल्यांक जिवीत दिवपी सुगंध जायत वेता पळया जिवीत सोदतेल्यांक जिवीत दिवपी सुगंध जावंक वेतेल्या दुर्गंध म्हळ्यार मोर्न मोगाच्यानो नासाक वेतेल्यांक मोर्न राखोवन आसा नासाक वेतेल्यांक मोर्नाची वाट उक्ती आसा मोगाच्यानो जर तर आमी त्या वाट सुकोवन मोगाच्यानो आमी जिविताच्या वाटेक आमी येना जाल्यार त्याच वाट आमी धरता जाल्यार तिस वाटेन आमी चलता जाल्यार आमी खंडीत शेवट आमचें मोर्नच जिवीत गे आमकां ना त्या वाटेन जायते पटी देवाच्या उतर सांगता जायते पटी आमकां ती वाट बरी म्हूण दिसता आमी वेची वाट सारकी म्हूण दिसता ह्या वाटेन आमकां जिवीत मेळटा म्हणटा पूण निजायकी पळोवंक गेल्यार देवाच्या उतर कितें सांगता असो शेवट मरण म्हणटा न्ही असो शेवट कितें खंय मरण म्हणटा देखूनच आमी चिंता आमी हेच्या वाटेन सारकी वाट ती समाजाच्या आमी चलची वाट सारकी आसा म्हण ना पूण देवाच्या उतरा प्रकार पळोवंक गेल्यार ती वाट मरण हांगाय तेंच सांगता नासाक वेची वाट कितें खंय आमकां परत वाचतीस 16 वळू नासाक वेतेल्यांक नासाक वेतेल्यांक आमी मोर्न हाडपी दुर्गंध जायत वेता नासाक वेतेल्यांक आमी मोर्न हाडपी दुर्गंध जायत वेता पूण जिवीत सोदतेल्यांक जिवीत दिवपी सुगंध जायत वेता पूण पळया जिवीत सोदतेल्यांक जिवीत दिवपी आमी सुगंध जावन वेता मोगाच्यानो देखून जिवीत कोण तें क्रिस्तस जिवीत मोगाच्यानो हांवूच वाट सत आनी जिवीत पळया मोगाच्यानो देखून अशें आमकां कोणा आमी कोणा उद्देश आमकां जैत लाभला आतां क्रिस्ता उद्देश जैत आमकां लाभला क्रिस्तान आमकां जैत जोडून दिला मोगाच्यानो पूण पळया आतां जैत जोडलेल्या आमकां क्रिस्ता उद्देश जैत जोडलेल्या आमकां आतां जैतेवंतांक कसलें इनाम देवान आमकां तयार करून दवरलां आमी पळया जैतेवंतांक कितें मेळटा काय उगडापणाच्या बुकाक आमी उगडापण आदी 2:7 आमी काडया रेवलेशन chapter 2 verse 7 पवित्रत्मो पवित्र सभांक सांगता ते आयकोंक मौन आसा तो आयकोंक जैते वोन जातेल्याक देवाच्या वैकुंठांत आसलेल्या जिविताच्या रुखाचे फळ खावचे हक हांव दितलो पळया मोगाच्यानो जैते वोन जातेल्यांक जिविताच्या रुखाचे फळ खावचे हक्क हांव तांकां दितलो म्हणटा न्ही मोगाच्यानो पळया आमी जिविताचो रूख आमी आयकला न्ही जिविताचो रूख म्हळ्यार आमकां कसले निशाणी दाखयता न्ही जिविताचो रूख म्हळ्यार आमकां कसले संदेश आमकां दाखयता कसलो संकेत आमकां दाखयता एक निशाणी गुर्तू आमकां कशें दाखयता जिविताचो रूख म्हळ्यार आमी खंय वाचलो तो न्ही उत्पत्तींत आमी वाचला म्हळ्यार अविनाशी जिविताचो एक संकेत न्ही खंयचो संकेत अविनाशी जिविताचो संकेत अविनाशी जिवीत देवान आमकां दिला गिना ससनाचें जिवीत अमर जिवीत देवान आमकां दिला गिना पळय सगळ्यांकी कशें आमकां मेळटा हें जैतेवंत जाल्ल्यांक मोगाच्यान हें ससनाचें जिवीत ताणें आमकां लाभयलां वय की न्ही ताचे रुखाचें हक्क कामचें हक्क ताणें आमकां दिलां मोगाच्यान पळय एक एकदां आमी वाचून या कशें आमकां जैतेवंत जाल्ल्यांक कितें आमकां सकट लाभता म्हणून पळया उगडापणाच्या बुकांत तातूंत आमी रेवलेशन chapter 2 verse 10 कितें सांगता पळया उगडापणाचो बूक आदी 2:10 तुका कितें सकट सोसूंक मेळटलें म्हणल्या विशयान तूं भिये नाका पळया कितें सकट सोसूंक मेळटलें म्हणल्या विशयांत कांय भिये नाका म्हणटा हांवें उडोवली सांगलें फस्ट न्ही आमकां देवाचें उतर धैर्य दिता मोगाचें न्ही देवाचें उतर आमकां धैर्य दिता देवाचें उतर आमकां सत्राय दिता देवाचें उतर आमकां तिदविता देवाचें उतर आमकां बेश्टयता वय की न्ही कोणा पासत हें आमच्याच बरेपणा पासत आमच्यात हिता पासत मोगाचें देवाक देवाक एक आशा आसा आमी हर एकल्यान जिवीत
जोडीचे म्हूण ताका आशा आसा मोगाचें कितें सगळें ताणें आमकां तयार करून दवरलां हें सगळें म्हज्या आनी तुज्या आमच्या बऱ्यापणा पासून आमच्या हितापणा पासून मोग आमच्या हिता पासून ताणें आमकां तयार करून दवरलां देखून देव आमकां सांगता भिये नाका म्हणटा तुवें कांय टेन्शन करिनाका कित्याक तुजे सगळे केस हांवें मेजून दवरलां तर मोगाचें न्हू कित्याक देवाच्या दिश्टीन आमी कोण जावन आसा देवाक आमी मोलादीक मोगाचें न्हू मनशांक जावंक पुरो आमी मनशांक आमी तो खोटो दिसता जावंक पुरो पूण हांव आनी तूं देवाच्या दिश्टीक आमी मोलादीक देखून सांगता भिये नाका मुखार तुमकां पारखून पळोवचे खातीर तुमचे भितरल्या थोड्यांक सैतान बंदीर चेपचार आसा पळया खाली पारखून पळोवच्या खातीर न्ही तुमच्या भितरल्या थोड्यांक सगळ्यांक न्ही थोड्यांक सैतान कितें करना आसा बंदेंत चेपचार आसा 10 दीस पर्यंत तुमकां दगदणी सोसूंक पडटली कितले दीस पर्यंत खंय 10 दीस पर्यंत तुमकां दगदणी कश्ट सोसूंक पडटले मोरा पर्यंत तुमी विश्वासी रावा आनी हांव तुमकां जैतसो मुकुट म्हणजे जिवीत दितलो पळया खंयचो मुकुट दितलो खंय जैतसो मुकुट जिवीतसो मुकुट दितलो म्हणटा पळया जैते वो जाल्ल्या देखूनच पळया कश्टांत न्ही आमकां कितले कश्ट येताना आमी कितें करूंक आसा जाकोबी ताच्या पत्रांत आमकां सांगता न्ही नाना तरांचे कश्ट आमचे वयर आयिल्ल्या वेळार तुमचे बागच म्हूण तुमी लेखी जाय म्हणटा जायते फावटी आमी कितें करता कश्ट येताना आमी पुरपुरूंक सुरू करता न्ही आमी गुणगुणता पूण देवाचें उतर कितलें बरें कारण आमकां जाकोबूस ताच्या पत्रांत सांगता कश्टांच्या वेळी दृढ रावता तो मनीस बागिस्त सय कितें ताका मेळटलें खंयचो मुकुट मेळटलो खंय पळया जिवीत असो मुकुट मेळटलो म्हणटा पळय हांगाय तेंच सांगता जिवीत असो जैतसो मुकुट म्हळ्यार जैतसो मुकुट म्हळ्यार कितें जिवीत पळय आनी कितें दितलो खंय तांतूच 17 वास पवित्रत्मो पवित्र सभांक सांगता पळया पवित्र आत्मो पवित्र सभांक सांगता ते आयकोंक मौन आसा तो आयको पळया ओत्ताय करिना देवाचे उतर न्ही प्रेशर करिना आयकोंक खुशी आसा तूं आयकोंक मौन आसा तुका आयकोंक नाका जाल्यार तुका ना आयकोंक मौन आसा तें आयकोंक म्हणटा आमकां मौन आसा की ना मौन करी जाय मोगाचें मौन ना जाल्यार आमी कितें करी जाय मौन करी जाय कित्याक हें म्हजे पासून हें म्हाका देवाचें उतर कित्याक म्हाका बचाव जावचें नाका गी जायचें मोगाचें देखून म्हाका हांवें बचाव जायचें जाल्यार हो सगळो दीस हर एक उतार हांवें आयकोंक मौन करी जाय कुशी वरी जाय आयकोंक मौन आसा तो आयको जैते वतांक गुपीत दवरले माना हांव दितलो जैते वतांक गुपीत दवरलेले मन्ना कितें दितलो मन्ना हांव तुमकां दितलो गुपीत दवरलेले मन्ना कोण जेजूस मोगाचें हे मन्ना कोण जेजूस जावन आसा जेजू कोण जिवीत असो उंडो वो उंडो केल्यार मात्र मोगाचें आमकां जिवीत मेळटा ससनाचें जिवीत ऑर्डिनरी मन्ना कडल्यान आमकां उंडो आमकां ससनाचें जिवीत लाभता ना हो तुमी जेजून कितें म्हणलें हांव जावन आसा जिवीत असो उंडो म्हजे तशें येता तो केदींच बुकेवचो ना म्हाका सत मानता तो केदींच ताणेवचो ना मोगाचें जेजूस जावन आसा मोगाचें कित्याक आमी निर्गमनांत आमी वाचलां न्ही आतांच्या विशयांत जैते वचांत दवरलेलें मन्ना हांव तुमकां दितलो मुखार हाचे शिवाय तांचे भितरल्या हर एकल्याक एक धवो पातोर हांव दितलो ह्या पात्राचेर एक नवें नांव बरोवन आसतलें आनी ते फातोर मेळ्ळेल्यांक शिवाय हेर कोणायकी कळीत आसचें ना तें फातोर मेळ्ळेल्याक शिवाय हेर कोणाकच कळीत आसचें ना तर म्हाका कळीत ना हांवें सांगूंक जायना फातोर मेळ्ळ्यांक तें मात्र मोगाचें देखून म्हाका सांगूंक जायना पूण आमी गरजेचें कितें पातकाक मरून क्रिस्त तें हांवें आनी तुवें जियोवचें गरजेचें मोगाचें हें सगळें आमकां तयार करून दवरलां पळया मोगाचें आनी आमकां कितें तयार करून दवरलां पळया उगडापणाचो बूक अध्याय 2 वळ 11 आमी परत रेवल्यूशन चॅप्टर 2 वर्स 11 पवित्रत्मो पवित्र सभांक सांगता ते आयकोंक मौन आसा तो आयको जैते वन जाल्ल्यांक दुसऱ्या मरणाची भिरांतच ना पळया मोगाचें जैते वंत जाल्ल्यांक दुसऱ्या मरणाची भिरांतच ना मोगाचें तर आमी कितें करूंक आसा जैत जोडूंक आमी प्रयत्न करी जाय मोगाचें संवसाराचेर जैत व्हरचें म्हळ्यार कितें जो आमी सांगता न्ही आमचें तें आसलो भावार्थ न्ही संवसाराचेर जैत व्हरचें म्हळ्यार कितें जो हांव सांगता ताच्या पत्रान न्ही भावार्थ म्हणटा न्ही भावार्थ आसल्यार मात्र आमचेर ह्या संवसाराचेर आमकां जैत व्हरूंक जाता मोगाचें ना जाल्यार आमकां जैत व्हरूंक जावचें ना कित्याक म्हळ्यार पळया दुसरें मरण म्हळ्यार कितें न्ही आत्म्याचें मरण जावन आसा मोगाचें कितें सांगता पळया पावलो कोणाक हें लाभता खंय
संपडटली कोण ह्या मरणाक संपडटली पळया तेसलोनिकांक बरयल्या पहिल्या पत्रांत अध्याय तेसलोनिकांक बरयलें दुसरें पत्र अध्याय 1 वळ 8 ते 9 पर्यंत आमी वाचया. सेकंड तेसलोनिक चॅप्टर 2 वर्स 1 to 9 to 8 to 9. तो वळ देवाक वळखून घेनातलेल्यांक आनी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे सुवार्तेक काल जायनातलेल्यांक तो शिक्षा लायतलो. तो शिक्षा लायतलो. सेकंड तेसलोनिया 1 8 to 9. सोम्याच्या मुखामळातावन आनी ताचे पदवेचे महिमेतावन पयसर ससनाच्या क्यास्तीक ती सर्व सांपडतली. कोण सांपडतली काही सोम्याच्या मुखामळातावन आनी ताचे पदवेचे महिमेतावन पयसरन ससनाच्या क्यास्तीक ती सांपडतली. केदाळा काही कोण काही देवाक वळखून घेनातलेल्यांक आनी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या सुवार्तेक काल जायनातलेल्यांक मोगचनो काल जायनातले आनी कोण देवाक वळखून घेना आनी कोण क्रिस्ताच्या ह्या सुवार्तेक काल जायना तांकां हें फावो जातलें. पळय आनी कितें फावो जातलें पळया आनी बेंकुऱ्यांक तें आमी आयकलां न्ही आमकां बेंकुऱ्यांक तें आमकां मेळटलें. पळय आनी कितें जायतेवंतांक कितें बसयलां पळया. उगडापण अध्याय 2 ओळ 20 आनी 6. रेव्हल्युशन चॅप्टर 2 वर्स 26. जैते वोन जातेल्याक म्हणजे अखेर पर्यंत म्हज्या वाटांनी चलतेल्याक सर्व जनांगाचेर हांव अधिकार दितलो. म्हाकाय म्हज्या बापातावन मेळ्ळलो अधिकार हो. पळया जैतेवंत जातेल्यांक म्हणजे अखेर पर्यंत म्हज्या वाटांनी चलतेल्यांक सोर जनांगाचेर हांव अधिकार दितलो. पर आमी कोणाच्या वाटेन चलोवंक आसा निमाणी घडी पर्यंत मोगचनो आमचो श्वास आसता पर्यंत ताच्या वाटांनी आमी कितें करूंक आसा ताच्या वाटांनी आमी चलोवंक आसा मोगचनो. त्या दाळा मात्र साहित्य आमकां तयार करून दवरलां मोगचनो. कितें आमकां तयार करून दवरलां पळय आनी कितें वाचया निमाणी एक ओळ वाचया तातूंत उगडापणाचो बूक जैतेवंत जातलें कितें मेळटलें. उगडापण अध्याय 3 ओळ 12. रेव्हल्युशन चॅप्टर 3 वर्स 12. जैते वोन जातेल्याक म्हज्या देवाच्या मंदिरांत एक खांबो कसो हांव उबारतलो आनी थंय तो सदां काळ रावतलो. पळया एक खांबो कसो उबारतलो म्हण म्हणटाने. पळया जैते वोन जातेल्यांक जैतेन देवान आमकां तयार करून दवरलां मोगचनो. देवान आमकां बसयलां गिना तर आमकां आमी जोडी जाय गिनाका जोडी जाय मोगचनो. अखेर पर्यंत कोण थीर रावता तांकां तें फावो जातलें. देखून ताच्या उतरांक आमी आयक कोण उताचे ताच्या वाटेन कोण चलता आमी आयकलां न्ही ताच्या वाटेन चलतेल्यांक देखून मोगचनो ताचें उतार आयकून ताच्या वाटेन आमी चलोवंक प्रयत्न करया आनी ताच्या वाटेन चलोवंक आमकां जायते फावटी कश्ट मारता पूण कश्ट मारल्यार आमकां कोण आमकां कुरपा दिता सोमी जेजू क्रिस्त आमकां कुरपा दिता. देखून तसो सोमी जेजू क्रिस्त आमकां कुरपा दीन दी म्हूण मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.